बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 6 तारीख, सद्याकाळाचो 17वो आयतार, 17th संडे इन ऑर्डिनरी टायम. आज ॲक्च्युली आमी सांजोकीम आनी अन्ना हांचें फेस्त आचरण करीत आसले. जुलैची 20 आणि 6 तारीख तांचें फेस्त. ती आब आनी व्हडली माई हांची पात्रून संत आनी संतीन. पूण आयतार आयला देखून आमच्या देवस्तुतेंत आमी तांचें फेस्त करिना. आयचीं वाचपां आयच्या आयताराक लक्ती जाल्लीं. सो इंग्लिशांत वांजेलाचेर आमी नियाळ केला आनी आतां हांगा दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. संपवलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप, अध्याय 8 वळी 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत. बाबा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक, म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां, सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडोश्यो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां वेंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारकेची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगुडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं, जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केली, जांकां ताणें नितिवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केली. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भवन आनी भयणीनो, तुमी केन्ना तरी पाटिंगून पळोवन देवान कित्याक अशें जावंक सोडलें म्हूण विचारलेलें आसा गी? कित्याक ही पिडा आयली? कित्याक हांवें म्हजें काम होगडायलें? कित्याक हो संबंद पाड जालो? कित्याक ताका तितले बेगी मरोंक सोडलें? कित्याक म्हजी योजना सकड निर्फळ जाली? ही थोडी सवालां हर एक मनशा काळीज विचारता. आनी आमी आमच्या जिविताच्या एकेका अध्यायाक लागून आमी अशें सवाल विचारचें, न्याय तीर्मान करचें, जजमेंट पास करचें आसता. पूण देव आमचें सगळें जिवीत पळयता. आतां तुमी एक बूक घेतलो जाल्यार त्या बुकांत मस्त अध्याय आसात न्ही गी. आतां बायबली तुमी घेतलो जाल्यार तातूंत मस्त बूक आसात. एकच बूक न्ही, वांजेलच 4 आसात, सांव पौलुची पत्रां आसात आनी हांगा नव्या तेस्तामेंतांत तितले बूक आसात. सो आमी कितें करता, आमी एकेका अध्यायाक लागून अशें जालें तशें कितें जालें म्हूण आमी जजमेंट पास करता. आमकां सगळो बूक कळीत ना, कित्याक आमी मनीस, आमी अस्कत, आमी संपूर्ण न्ही, आमची जाणवाई इल्लीशी. पूण देव तशें न्ही, देव सगळें जाणा. त्या देखून आमी ताका ओमनिशियंट म्हणटा, सर्व जाणार. ताका सगळो बूक कळीत आसा. त्या देखून आज एक बारीच अपुरबायेचें स्टेटमेंट हांगासर सांव पावलो करता. आपोवणें दिलां तांकां, सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडोश्यो करता. वी नो दॅट फॉर दोज हू लव गॉड ऑल थिंग्स वर्क टुगेदर फॉर गूड. आतां पावलो हांगासर सांगना की
हर एक बरें म्हूण, पिडा बरी म्हणना तो, झूज बरें म्हणना, बिट्रेयल आनी एकल्यान दूख हाडचें तें बरें म्हणना, पातक बरें म्हणना, मरण बरें म्हणना. बदलाक देव इतलो बरो की आनी इतलो सत्यवंगी तो इवन ह्या दुखा बरीत घडितात न्हू बरें हाडूंक शकता. गॉड इज सो पावरफुल that he can bring good even out of painful situations. तर आज या वाचपांतली एक 3 सतां आमी समजूंक प्रयत्न करया. चिंत्या तुमी एक काणयेचो बूक हातान काणयलो वाचूंक म्हूण, वा खंयचें एक मॅगझीन, काणयेचो बूक बेटर वा कादंबरेचो बूक, आनी तुमी एक पेज वाचलें. आतां एक पेज वाचल्यांत तुमकां सगळी काणी समजता गे, सगळी कादंबरी समजता गे ना. एक पान वाचतना, एक पेज वाचतना तुमी चिंतूंक पुरो हाचो हिरो सोलवलो. तुमी चिंतूंक पुरो ही सगळी काणी दुकान आखेर जाली. तुमी त्या बुकाच्या अकरेच्या पानां मुसोर वाचून गेल्यात जाल्यार तुमकां त्या दाळा कळटा कित्याक अशें घडलें गी म्हूण. आनी जिवितांतय अशेंच घडटा. आमी आयचें दूख पळयता पूण जेजू फाल्यांचो उद्देश शेवट कितें पळयता. पळया, पोरण्या तेस्तामेंतांतलो जुजे एक वर्तें निदर्शन. ताच्या भावांनी ताका गुलाम जावन विकलो. ताच्या भावांनी ताका गुलाम जावन विकलो. थंयसर ताका ताचेर सूख बदलाम घालो, फॉल्सली एक्युज्ड, ताका जैलान घालो. आनी अशें पळयत आसतना हर एक अवघड म्हणलें बरी दिसलें. पूण जायत्या वर्सां उपरांत कितें जालें, जुजेच म्हणटा गे, तुमी म्हाका वायट मागलें पूण देवान तें बऱ्याक हाडलें. यू मेंट इवल अगेन्स्ट मी बट गॉड मेंट इट फॉर गूड. जें कितें देवान म्हाका, जें कितें तुमी म्हाका वायट म्हूण चिंतलें, देवान तें बऱ्याक हाडलें. उत्पत्ती ग्रंथ 50 अध्याय 20 बोल. आनी एक नव्या तेस्तामेंतांतलो दाखलो म्हळ्यार कुरीस. निमाणे शुक्रार दीस पळयत आसतना हर एक आखेर जालें, नास जालें म्हणून सगळ्यांनी चिंतलें. आनी शिसांनी चिंतलें ओके बरेंपण चलवलें, वायट जिखलें म्हूण. पूण पास्कांच्या सकाळीं तांकां कळ्ळें की देवान सकड बऱ्याक हाडलें, कशें वायटाक चलवयलें आनी सताक जीख दिली म्हूण तांकां पास्कांच्या आयतारा दीस कळ्ळें. आमी निमाण्या शुक्रारांतय आसतना देव ऑलरेडी पास्कांच्या आयताराक तयार करता. आज तुमी कांय एक जडेचें वजें वोवन आसतल्या जावं पुरो, तुमी तितल्यारच आखेर करनाकात की सांगो न्हू देवान आमकां सोडला म्हणून. ना, ती काणी मुग्दोंक ना. बदलाक देव आनी की बरोवनूच आसा. हो पयलो विशय. दुसरें सांपोलो म्हणटा पळया, तांकां आपल्या पुताच्या सारकेची जावंक ताणें निर्मिलां. ही प्रेडिस्टेन्ड अस टू बी कन्फर्म्ड टू द इमेज ऑफ हिज सन. आतां पळया, देवाचें एक काम म्हळ्यार आमचे केवळ प्रॉब्लेम सॉल्व करचे न्ही, बदलाक आमकां ताच्या पुताच्या सारकेचें करचें. कन्फर्मिंग टू दी इमेज ऑफ हिज सन. पळया, थोडे फावटी आमी अशें मागता,
आमचे वयलो कुरीस काड. आनी देव थोडे फावटी कशें जाप दिता, हो कुरीस तुका म्हज्या पुता बरी करचे खातीर हांव उपयोग करता. पण हर एका कश्टाक एक क्लासरूम जावची साध्यता आसा. म्हळ्यार हर एक कश्ट, हर एक कुरीस आमकां एक ना एक लिसांव शिकोवंक योग्य आसा. आमचे ते येवचे कश्ट आमकां दयाळेन बरोवंक शिकोवंक साध्य आसा. आमकां येवची सोलवणी आमकां खालते जावंक शिकयता. आमी आनिकी राखोन आसतना आमी सोंसणीकाय शिकता. केन्ना आमी हेरांक बोगसिता तेन्ना आमी मोग करूंक शिकता. सांता भक्तांक हें सत कळीत आसलें. तांणी विचारूंक ना की हें कित्याक कशें घडटा आसा म्हणून. बदलाक तांणी विचारलें, सोम्या, ह्या मुखांत्र तूं म्हाका कितें शिकयताय. पवित्र सभेचे दोतोन आमकां स्पश्ट करता की युनायटींग आवर सफरिंग्स विथ क्रायस्ट वी पार्टिसिपेट इन हिज सेविंग वर्क अँड वी ग्रॅज्युअली ट्रान्सफॉर्म्ड इनटू हिज इमेज. जेजूच्या कश्टांत आमी मेळचे मुखांत्र आमी ताच्या साल्वासावाच्या कामांत भागीदार जाता आनी अशें इल्लेन्स आमी ताच्या सारक्याची जावन बदलता. भोवन निबडिनो, देवाक आमच्या पवित्रपणाचेर चड हुस्को आसा सोडून आमच्या सुखाचेर न्हय. पळया, आवय बापायक हें सत कळीत आसा. आवय बापाय आपणाच्या भुरग्यांनी विचारलेलें सक्कट दिनात. बदलाक तांकां कुडीन, मोतीन आनी प्रबुद्धतेन वाडोवंक, तांणी मेच्योर जावंक कितें गरजेचें आसा तें मात्र तीं दितात. आनी आमचो सर्गीचो बाप तो एक परफेक्ट बापय. होय, थोडे फावटी ताणें दिवची बेसावां, थोडे फावटी आमी मागल्या मागण्याक मेळनातल्या जापी मुखांतर येतात. कळ्ळें तुमकां? हीज ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग्स कम डिस्गायज्ड एज अनएन्सर्ड प्रेयर्स. आमी थोडे फावटी हें दी तें दी म्हणून मागता, पूण तें आमी मागल्या प्रमाणे मेळना. आनी देवाची बेसावां अशें आमी मागून मेळनातल्या मागण्या मुखांतरच येतात. तुमी इल्लो नियाळकन पळया, तुमच्याच जिवितांतली थोडी घडितां मोती काडन हें सतगी फटगी म्हणून पळया. तिसरे आनी 11 मुखार भोवन निबडिनो, आयच्या वाचपाची 11ची वळ आसा पळया. जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिलें तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केलीं. जांकां ताणें नितीवंत केलीं तांकां ताणें आपले महिमेन भागीदारां केलीं. ही कॉल्ड, ही जस्टिफायड, ही ग्लोरिफायड. पळया, देव सुरू करता, देव सांगात दिता, देव कंप्लीट करता. हर एक ताच्या कृपेंत सुरू जाता. तशें म्हणटाच देव आमकां साल्वार जावच्याक फोर्स करता म्हणून अर्थ न्ही. ना, आमी हर एकल्यांनी साल्वासांव जोडचे म्हूण देव आशेता आनी त्या खातीर तो कृपा दिता. तशेंच आमचें फ्रिडमूय तो रेस्पेक्ट करता. ताच्या कृपेक रेस्पॉन्स दिवचें दिनासतना सोडुल्लें आमचेर आसचें. पूण आमी येस म्हणलें जाल्यार तो आमकां खंडीत जावन ताच्या बेसावांनी भरता. आनी कोण आमकां आपयता, जो देव आमकां आपयता, त्या मिसावांत आमी मुखारून वेचाक तो आमकां आदार दिता. आतां एक शिल्पी पळया, स्कल्प्टर. तो कितें करता, एक फातोर घेता आनी कितें करता, तें तातूंत एक मुर्ती गी, एक इमाज गी येवचे बरी तो पळयता. आतां तो अशें काम करतना उरले सक्कड कितें पळयतात, धूळ पळयतात. कित्याक तातूंत काम करतना धूळ येता. ताणें सुत्यान मारचें पळयतात आनी ते मारतना कितें जाता, त्या फातराचे ल्हान ल्हान केप्पे, पिठो उचलता. हें पुरा कोणें पळोवचें, हांवें आनी तुवें पळोवचें. पूण तो मुर्ती करतलो शिल्पी कितें पळयता,
त्या फातरांत एक मास्टर पीस पळयता. जावं जेजूची इमाज, जावं मोरयेची इमाज, या एका मनशाची इमाज तो थंयसर पळयता. वय मुखार भोवन बडिनो, आमचो देव एक डिवायन आर्टिस्ट, सर्गी आर्टिस्ट, शिल्पी तो. जिवितांतले हर एक अनुभव आसात पळया ताणें मारचो तो मार. एक शिल्पीन इमाज करी जाल्यार ताणें मारिचें पडटा, हातान सुत्यो घेवन मारिचें पडटा. ताका आमी चिजल म्हणटा, आमी उली घेवन मारिचें पडटा. तें तितलें सुलभायचें काम न्ही, तें दुखता, फातराक दुखता न्ही. वय पूण तो फातराक मारता जाल्यार उद्देश नासतना न्ही, उद्देश आसुनूच. त्या देखून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलो म्हणटा, ही हू बिगॅन अ गुड वर्क इन यू वील ब्रिंग इट टू कंप्लिशन. जें कितें देवान तुजें थंय बरें काम सुरू केलां तो तोच तुजें थंय पोंताक पावयतलो. याजकांच्या अध्यक्ष वेळारी बिस्प साहेब उमेदवारीक हें उतर म्हणटा एका रितींत. पळय कितलें कॉन्फिडन्स हें उतर आमकां दिता पळया. देवान केदीकच ताचें येवजन आमचें थंय अर्द्याक सोडूना. जर ताणें तुका आपयलां जाल्यार तो तुका शेप दिवचें कंटिन्यू करतलो. पूण एक कंडिशन आसा, तुवें ताचेर विश्वास दवरचें. इफ ही हॅज कॉल्ड यू ही वील कंटिन्यू टू शेप यू प्रोवायडेड यू कंटिन्यू टू ट्रस्ट हिम. वय पळया, आज जायती आमी एकसुरी तशें धार्मीक तशें कुटुंबाची दिसनातले थोडे वजन वयते आसा, हिडन बर्डन्स. आवय बापूय तांच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयंत चिंता करतात, तरणाटी तांच्या कामा विशयंत चिंता करतात. थोडी आवय बापूय तांच्या भुरग्यांच्या बऱ्या खातीर मागणें करतात, थोडी आयकनात, थोडी उपरांतल्यांत, आनी थोडी तांच्या मालगड्या आवय बापूयचें केर काणयतात. थोडी कुटुंबां तांच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून आनीकय दुकां गळयते आसात. आनी थोडी काम वचून वा काम नासतना फायनान्शियली कश्ट ते आसात. आतां आयचें वाचप असल्या हर एका कुटुंबाक, आयचें वाचप हर एका कुटुंबाक एक संदेश दिता की डू नॉट जज माय लव बाय टुडेज सर्कमस्टॅन्सीस. आज कितें घडलें ताचेर हुंदून म्हजो मोग, म्हजें कमिटमेंट तुवें जड्ज करचें नाका. कितें म्हळ्यार देवाची बेसांवां थोडे फावटी गुप्ती आसतात आनी ती थोडे फावटी आमकां पळोवंक मेळची जायत्या वर्सां उपरांत, आनी ते बेसांव म्हणून आमकां समजूनचें जायत्या वर्सां उपरांत. वय थोडे फावटी आवय बापूयंक कळटा आपणाच्या भुरग्यांनी लिसांव शिकलां जाल्यार तें थोडे फावटी कश्टां संकश्टांनी तांणी लिसांव शिकलेलें आसा, सुख संपत्ती आसतना न्ही. जायते फावटी थोडी काजारां घटमूट जाल्लीं आसात केदाळा घोव बायलांनी सांगाता एक समस्यो परिहार केल्ल्या वेळार वा कश्टांत एकामेकाक सांगात दिल्ले मुखांतर तांचें काजर घट उरलां. थोडे फावटी देवाक लोक लागीं आयिल्लो आसा. कित्याक म्हळ्यार केन्ना तांणी तांचें योजन तांचें प्लॅन देवाक सरेंडर केल्ल्या वेळार आनी देवाचे प्लॅन स्विकार केल्ल्या वेळार. त्या देखून देव मोडुल्ल्या संगतींत हांव कितें करूंक शकता हाचे विशयंत आमी केदीकच देवाक अंडर एस्टिमेट करूंक नजो. वय तर मुखार भोवन निबडिनो, ह्या हप्त्यांत देवाक कित्याक कशें घडटा विचारचें नाका. बदलाक हें हांवें तुका महिमा हाडच्याक कशें वापार येता म्हूण विचारया. आनी हर एका राती न्हिदोंक बेता आसतना देवाक थँक्यू म्हणूंक जाय, न्हय मात्र देवाची बेसांवां तुका पळोवंक मेळिल्ल्या खातीर
बदलाक जे कितें तुका पळोवंक मेळोवना, जे कितें तुका समजूंक ना, त्या बेसांवा खातीर देवाक तुवें अर्गां दिवंक जाय. वय आनी भावार्थ म्हळ्यार आमच्या दृश्टीच्या की देवाची दृश्ट श्रेष्ठ म्हणून मानचेंच भावार्थ. फेथ मीन्स ट्रस्टिंग दॅट गॉड्स विस्डम इज ग्रेटर दॅन अ विजन. देवाची जाणवाय आमच्या दिश्टीच्या की आमच्या चिंतपाच्या की श्रेष्ठ म्हूण लेखचेंच भावार्थ. भोव न्ही बडिनो, आयचें हें दुसरें वाचप आसा पळया, एक बरवशाचें वाचप, बरवशाचो संदेश. देव आमकां केदींकच एक इजी लायफ प्रॉमीस करना, बदलाक देव आमकां एक अर्थभरीत जिवीत प्रॉमीस करता. हर एक आमच्या योजना प्रमाणेच चलतलें म्हणून देव केदींकच प्रॉमीस करना. जर आमी तसो मोग करता, जर आमी ताका विश्वासी रावता, खंयचेय कश्ट जावं दी, खंयचेय सलवणी जावं दी, खंयचोय लॉस जावं दी, वेस्ट जावचो ना. हर एक देवाच्या योजनेच्या त्या योजनेचे एक वांटो जातलो. एवरीथिंग कॅन बिकम पार्ट ऑफ हिज सेविंग प्लॅन. भोव न्ही बडिनो, हांवें म्हळें आज सांज जोखीम आनी अन्ना हांचें स्मरण आमी करता आनी तेदाच आमी सर आब आनी व्हडली मायेचो दीस आचरण करता. अन्ना आनी जोखीमाच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार हर एक तांणी सांगले प्रमाणे घडोवंक ना. बदलाक केन्ना तांणी देवाक खालती मान घालो, देवाचें येवजण आपणाच्या जिवितांत तांणी स्विकार केलो, तेन्ना न्ही मात्र तांचें जिवीत बेसांवाचें जालें, तांचे मुखांत आयिल्ल्या मोरयेचें जिवीतय बेसांवाचें जालें. मोरयेनी आपणाच्या जिवितांत केल्लें तितलेंच, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं, न्ही म्हज्या खुशे प्रमाणे जावं दी. बगार मोरयेचें सिंपल मागणें आसलें, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. जर आमी असलें खालतेपणाचें आनी समर्पणाचें मागणें करता, तेन्ना देव हर एक संगती बऱ्याक पडशें करता. हें बेसांव आमकां सुमेस्तांक फोव जावं दी. जायसची कृपा आतां किर्तनद्वारी आमी मागून घेवया. श्लोक. तुज्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. असो हांवें निर्धार केला सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतावन येता तीं नियमां म्हाका रुपया आनी भांगरा प्रास चड मोलादीक. तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. पूण तुज्या साकराक बसायलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी दैर दी. कनवाळेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजी दादोसकाय. तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. देखूनच अपुट भांगरा प्रास चड तुज्या उपादेसाचो मोग हांव करतां. वय तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतना सर्व तराच्यो फोडकिऱ्यो वाटो हांव कांटाळटां. तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. तुजी कुशी करीस विचित्र, देखून हांव ती पाळटां. तुज्या उतरांचें उगडापण मोतीक उजवाड आनी साद्या काळजाच्याक समजोणी दिता. तुज्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव आनी बडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आयरीन डिसोजा मुद्रंगडी तावन, ग्लेनिशा डिसोजा अड्डूर मंगळूर तावन, रुबी सल्डाना मलाड मुंबय तावन, डेक्लन फेर्नांडीस गोंयांत तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन ऑल्विन मस्क्रेनस बँड्रा मुंबय हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे.
तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.